like, subscribe, and get notified. One of the rich dance art forms of Goa Dhalo is performed by village women, for 15 days starting from Diwali. The performances go up to the Tulsi Lagin. Different forms of Dhalo are kept alive by the village women, by passing it on to their daughters. In this episode we showcase the Dhalo performed by women of Vejawada, Kanakona. आम्ही पळयतात की धालो उत्सव जो आसा वो संपूर्ण गोंयभर साजर केल्लो गेल्लो वयता आनी वेगवेगळे दिसांनी हो साजर केल्लो गेल्लो वयता पूण हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो वैजावाडो काणकोण ह्या भागाचो एक ल्हानसो गांव आसा आनी हे गांवांक जो धालो उत्सव आसा हो दिवाळेच्या पयल्या दिसाक सावन सुरू जाता तो 15 दीस चलता आनी मोठी दिवाळी जेन्ना तुळशी विवाह जाता तेन्ना हो संपन्न जाता. आतां पळयात ही सगळी ज्यो गांवच्यो बायलां आसा एक जाग्यार येतात आनी हांगा सगळी धालोचे जे वेगवेगळे प्रकार आसा ते नृत्य जे आसा हे हांगा सादर करतात. आता हे 15 दीस ह्यो बायलो ज्यो आसा ह्यो हांगा एक कडेन जमतात आनी हे जे गोंयचे ट्रेडिशन आसा हे खंय तरी जागे दवरपाचे प्रयत्न करतात. आता आमी दिवाळे कडच्यान खेळटा. दिवाळे उदक भरले आसा मागीर तुळशी लग्न करून पुनव म्हळ्यार खेळटा. खंयचे खंयचे खेळ खेळटा? तिगडी घालता, पय मारता, वळी धरता, गोल खेळटा, योळ मारता आनीक अशें करून हाती धरून तिगडी घालता. ते आमी पयलींच्यान करता तिगडी घालपाची. तुमकां अशें फुगडी घालपाक बी कोणी शिकयल्ले बी आसा पयलीं? शिकयलें मी आमी भुरगीपणान शिकता न्हू. पयलीं आमी आईगेर शिकली मागीर तशें आमी आतां लग्न जालें म्हणटकीर आमगे घोवागेर मागीर शिकपा जाय न्हू. तें तशें म्हणून आमी परंपरा पयलींच्यान केली ती आमी करपाक जाय म्हणून आमी आतां करपाक हें केलां. तशें आमगे भुरग्यांक आनी फाटल्यान येयल्या त्या बायलांक बी तशें करून आमी शिकोवन मागीर हें करता शिकयता. तशें दवरपाक तशें शिकता न्हू मागीर आमी खेळटले करपाक जाय न्हू. ही परंपरा चालू दवरपाक जाय न्हू. तशें म्हणून आमी हें करता. तुम्ही दुसऱ्या गांवांनी बी खेळटा? हो दुसरी गांवांनी आमी पळय दिवल्या खेळ खेळटा. नंतर आमी फुगडी घालता, होळी धरता. नंतर आमी अशें दुदी म्हणजे एकटे राशीर बसून दुदी म्हण करता. नंतर अशें करून दायेजां रावन बायलो एकटे रावन आमी हें करता काकणां खेळ म्हण करता. नंतर मागीर अशें करून एकमेकां हें करून आतां आमी वाघ आनी शिव अशें करून हें करता पळय तशें हें करून बी करता आमी गोल रावन तशें बी करता. अशें आमगे अशें आमी आतां खूब जाण बायलो मागीर अशें आमगे इतल्यो बायलो पळय आमी जाणटी बायलो पळय आहात ते आमी बरी खेळपा अशें करून हें करता. आमी खंय खंय खेळून येयला. दिल्ली खेळून येयल्या, गुजरात केली, सगळ्या वचून खेळून येयले आमी. आनी प्रथा जी आसा कायम दवरतली? हय कायम दवरतली आमी तशें. आमी पळयतात की हे धालोनी वेगवेगळी जी कोंकणी फुगड्यो आसात ह्यो ज्यो धालोची गितां आसात ती सगळी हांगा गायल्ली गेल्ली वयतात. तशेंच हांगा मोठ्या प्रमाणान लोकय येतात. आतां पळोवंक शकतात ही जी सगळी आतां वेगवेगळी जी प्रकार आसा हे धालोचे हांगा खेळपाक चालू आसा तशेंच मोठ्या प्रमाणान लोकय बी हांगा येयल्ले आसात. आनी ही जी खंय तरी एक प्रयत्न आसा हे लोकांचे वैजावाडा गांवाचे लोकांचो प्रयत्न आसा की हे जे ट्रेडिशन आसा खंय तरी जागे दवरपाचे. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.